मेरशे जंक्शनाचेर आज जो प्रोटेस्ट चालू आसा थंयसर एक जॅमर हाडलेलो आसा. हो जॅमर जो आसता तो नेटवर्क जो आसता मोबायल नेटवर्क आसूं तांकां जॅम करून उडयता, म्हणजे नो सर्वीस करता, ताका सिग्नल दिना. सो ज्यो लोकांचो थंयसर प्रोटेस्ट चालू आसा चिंबलकारांचो युनिटी मॉला खातीर आनी मिडियाक जे लायव्ह न्यूज दाखयता तांकां तेंच्यांनी जॅमर हाडून तेंचो न्यूज म्हणजे लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, मिडियाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तर लोकांक कळपाक जाय की सरकार जें आसा सरकारूच म्हणपाक जाय, कित्याक काय म्हणल्यार जे होम डिपार्टमेंट आसा सीएमा कडेन आसा आनी सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शनानूच हें जाल्लें आसतलें. विदावट इन्स्ट्रक्शन हें जावचें ना. सो लोकांक कळपाक जाय की सरकार जो आसा लोकांचो आवाज दामपाक लागून जी आज मिडिया आसा लोकांच्या वांगडा आसा आनी लोकांचो आवाज आज गोंयभरूच न्हू तर आख्खे वर्ल्डाक न्यूजाचेर दाखयतात, तेजो आवाज दामपाचो प्रयत्न गोवा पुलिसांनी केल्लो आसा. सो हो जो आवाज जर असोच दामत रावलो तर हे प्रोटेस्ट आनी मोठ्या प्रमाणान पेट्टले आनी गोंयकारांनी गोंयकारपण दवरपाक आनी मोठ्या प्रमाणांत